Good morning guys, कशी आहे सगळी? बरी आहे न्हू? हांवूय बरें आहा. हांव आतां उठलां, आतां ब्रेकफास्ट करता. सो आतां ब्रेकफास्ट करता. ताचें दाळ, ब्रेड आनी गवा ज्यूस. सो मागीर मेळटा तुमकां. सो गायज च्या बी पिवन जालें आनी बाबाकूय नांव येयलो आनी आतां तो न्हिदलो. नांवान रोखडो न्हिदता फिडक्याले उपरांत रोखडो न्हिदता. हय. सो आतां हांव पुलाव करतलें. ओके, कॉकटेल्स घालून पुलाव करतलें. आनी भण सांगता आपणा नाका न्हय. एक मातशी थंडी जाली आहा, रूच ना तांकां. सो म्हाका डाडाक करतलें हांव. डाडा सद्दां कामाक गेलो आहा. ताका डिनरा खावपा तो. लंचाक काय नाका, डिनरा. आतां म्हाका पुरतो आनी दाखयता तुमकां हांव आतां कॉकटेलाचो पुलाव. सो आतां व्होडलो दवरलां. तो हांव 5 to 6 क्लोव्स एड करता आनी सिनामन, हाफ सिनामन आनी अशें पुलावा लिव्स हे घायल्या न्हू टेस्ट येता पुलावा. म्हाका लायक येता घालपाक. हे म्हणलो ते कॉकटेल म्हणून. एक्चुअली ते मोते जाला अशें करून सलामी भाशेन लागताय ते. सो हांव ते क्युब्सान कट करतलें. मागीर व्होडलें जालें म्हणसर म्हणल्यार मातशें जावपा येयलें म्हणसर हांव ते तितून एड करतलें. सो अशें करून आसता. आतां हाफू कट केलां. आतां हांव ती क्युब्सान कट करतलें आनी मागीर व्होडलें एड करतलें. आतां कट केलें मोते जाला आनी हे एकू कप रायस घे न्हू. कित्याक तांकां कांय नाका न्हू. सो म्हाका डाडाकू तो आनी हांव हे यूज करता हेरिटेज बासमती रायस XXL एक्स्ट्रा लॉंग. हे म्हाका लायक. हेच यूज करता हांव पुलावा रायस. आतां मागीर व्होडलें जालें. आतां हांव तितून 2 कप वॉटर एड करतलें. फ्लेम मातशें हाय करता आनी हांव तितून आतां हे कॉकटेल्स एड करता. आतां 2 कप वॉटर एड केलां. एक्चुअली तुज्यान कॉकटेल व्होडना पासून घालपा जाताय. हांव एक्चुअली व्होडनाकू घालपा आहलें. मागीर हांवें असो म्हणलें आनी हांवें आतां घायलें तो घालून करून. अशें घायलें कांय प्रॉब्लम ना. आनी हांवें आतां 4 वेज मॅगी घेयले. सो मॅगी एड केली 4 वेज मॅगीज आनी आतां हांव रायस एड करतलें. आतां हांव लो फ्लेमाचेर दवरतलें. मागीर 20 मिनट्सान बी चॅक करतलें. 10 to 20 minutes. सो आतां लो फ्लेमाचेर दवरलां. हांव तालयता तेजेर. मागीर हांव 10 to 15 मिनट्सान चॅक करतलें. सो आतां हांव चिकन भाजपाक घालता. चिकन हांवें राती मॅरिनेट करून दवरलेलें. थोडे हायले राती. सो आतां हांव थोडे भाजपाक घालता. म्हाकाच तांकां नाका खंय. ओके. आनी चिकन कितको मॅरिनेट करताय ते हांव तुमकां सेपरेट व्हिडियो करतलें. ओके. आतां भाजपाक घालता. म्हाका 4 पीस घायले. सो पुलाव कूक जाता. आमगे पुलाव रेडी. आनी आतां चिकन फ्राय करता. ऑलमोस्ट जावपा येयलें तें. मामा सांगता आपणा नाका म्हणटालो ते आतां. आज सांगता आपणा येयलो घाल खंय. ते घायलां पुलाव आनी चिकन 2 पीस घायले चिकनाचे. पुलाव कसो जालो गो? पुलाव बेस्ट जालो सारको. बरो जाला? बेस्ट. नाका म्हणटा न्हू गो तूं? ना बरो जालो. टेस्टी सारको. सो गायज माझ पुलाव कोण झालो
आनी मामा आपणा नाका नाका कोत्ताली मागीर वास बरो येयलो दिसता आपणा येयलो घाल म्हणपा लागली ती बरी ना तोंडी जाली हातीक सो मागीर ती आतां घान दिलो बरो लागलो खंय आनी तुमी ट्राय कराय ही रेसिपी ऑलमोस्ट सगळीं जाणाय आसता कितको कोत्ताय तें ओली थिंग हांवें तितून कॉकटेल्स एड केले इतलेंच मोतेदेला ओके सो तुमकां म्हाजो व्हिडिओ लायक जालो जाल्यार प्लीज लायक शेअर एंड सबस्क्रायब टू माय यूट्यूब चॅनल थँक्स फॉर वॉचिंग लव यू ऑल बाय